This is the first spinal rehabilitation center. इतकेच न्ही तर स्पेशल दिव्यांगा खातीर वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो स्टेटीत इनिशिएटिव्स घेतल्या आनी इन फ्युचर वेगवेगळे जे आमी इन फ्युचर करपाच्यो आसा त्यो सगळ्यो गजाली आमकां म्हाका दिसता पर्पल फेस्ट सुरू जाल्या उपरांत सगळे म्हणजे गुरुप्रसाद पावसकराच्या तकलेंत आसतले किंवा रिलेटेड टू दीस बाब सुभाष फळदेसाय हांगासर आसा ताज्या तकलेंतल्यान की वेगवेगळी सेंटर्स कोर्सीस जे आमी सुरू करपाक सोदता सो ताचोच एक पार्ट आसा. जेन्ना आमी पळयलें की पर्पल फेस्टिवलाच्या निमित्तान देशभरांतल्यान वेगवेगळी ऑर्गनायझेशन वेगवेगळी एसोसिएशन जर वर्किंग फॉर द दिव्यांग पर्सन्स जे हांगासर आयल्या आनी ज्या पद्दतीचे इनोवेटीव थिंग्स सगळ्या लोकां खातीर करता मागीर ते गोंयांतूय कित्याक जावचें न्ही. आमी जशें म्हटलां की डिजाबिलिटी केन्ना जावप हें कोणीच ठरोवंक ना, केन्नाय जावपाक शकता. एनी एक्सिडेंटल इंजरी कॅन हॅपन द डिजाबिलिटी बट ताका परत एकदां म्हणजे आमी सगळ्यांनी ताका मदत करप, आमी सगळ्यांनी ताका सपोर्ट करप आनी कोणाक जावंक शकता हें बी कोणाच्यान सांगूं नजो. बट त्यो फॅसिलिटीज एखाद्या राज्यांत एवेलेबल आसप ही गरजेची गजाल आसा. आतां बाय रक्षान सांगलें त्या प्रमाणे दीस फॅसिलिटी इज नॉट एवेलेबल इन द स्टेट सो ताका पॉसिबल आशिल्लें म्हणून ते राजस्थान आनी खंयसरी पॉसिबल आशिल्लें फॅमिली सपोर्ट करताले म्हणून गेले. पण अशे कितलेशेच जाण जे आसतले तांकां इट इज नॉट एफोर्डेबल ऑल्सो, फायनान्शियली इज ऑल्सो नॉट अफोर्डेबल, म्हणजे पेरंट्सूय सपोर्ट करूंक शकना. बट तांकां ही फॅसिलिटीज हांगासर मेळपाक जाय. बट एनी हाव म्हणजे मातृशाळेच्या सहकार्यात आनी आमी जे नॅशनल स्पायनल रिहॅबिलिटेशन सेंटर विथ युअर सपोर्ट it is possible us to establish this. Those special thanks from the government of Goa, from the people of Goa to you people and your rehabilitation center. Because of your support only, so it is possible to establish this center. In long run, our tie-up is required for the spinal injury, for all types of injury also. We are ready to collaborate with you. We are ready to have the joint venture with you so that we can give the support for all those patients. So in future also, not only in the here in our Matrishaya, but along with our Goa Medical College, other our district hospitals are there, and other institutions are also there, was ready to take the support of yours to help for our such disability person.